लोकांक जेवण बादिस्ताक विचारले तर आमी कितें करचें आनी जाप दिवन ताणें म्हणलें 2 आंगवळे आसात ताणें कांयच ना ताका एक दिवचें आनी जेवंक खावंक आसात ताणें तशेंच करचें. 2 सुंदारूय स्नान घेवंक आयले आनी ताणें ताका म्हणलें गुरुजी आमी कितें करचें. ताणें तांकां सांगलें तुमकां थारायला ताचेकूय आनी कांयच ओगणें घेवं नाकात. आनी शिपायानी ताका विचारलें आमी म्हूण कितें करचें आनी ताणें ताका जाप दिली कोणाक पिडापीड दिवं नाकात न्हय म्हूण कोणाचेर बोगलांट घालूं नाकात आनी तुमकां कितें दिसवडो मेळटा तो घेवन दादोशी जायात. उपरांत जेवण दिसताना म्हणलें हांव तुमकां उदकाचें स्नान दिता खरो म्हजें जिवन बोळवून एकलो येता आनी ताच्या वाणाची वादी सोडूंक हांव उपकारना. तोच पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान तुमकां पवित्र स्नान दितलो. बाबा आयज क्रिस्तानाचो 3रो आयतार आमी जेजूच्या येण्याक म्हळ्यार पयल्या येण्याचो उगडास कोत्ता. जेजू बाळूक रुपान येयलो मनशा रुपान संवसारांत आयलो ताचो उगडास कोत्ता. लागशिल्ली तयारी सुरू जाता म्हणटच बाबड्यानो आमी होच प्रोत विचारुया आमी कितें करचें आनी जेव्हा बादिस्तान सांगलां तें आमी पाळुया. गांवदेत सांडे खुशाल जावया कित्याक देवान आमची सोडवण केल्या.